हांव 2 फावटी झेडपी इलेक्शनाक रावले तेणे आमकां दोनूय पार्टी आमच्या अगेन्स्ट काम केलें तेन्ना ताका खबर नासलें आमी तुज्या जो जनरल सेक्रेटरी आसा तेका तुवें काल विकलो हांगा सगळ्यां समोर प्रत्येक पार्टी जेन्ना एसटी मनीस जर आमी फुडें सरता जाल्यार तेणीन आमकां सपोर्ट करपा जाय आसलो पूण तेणी तेका सहकार रत्न म्हणून पुरस्कार घेतलो त्या कमिटीचो हे कोण आशिल्लो तो स्वता आसलो मागीर स्वताक पुरस्कार स्वताच घेतलो तशी भारतीय जनता पार्टी सरकाराचो जो मॅक्झिमम कोणी बेनिफीट घेतलो तर तेणीच घेतला. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958733688 or 9457658778. आदले आमदार आणि मंत्री प्रकाश वेळीप आणि बाकीच्यांनी जो काही सरकाराच्या अगेन्स्ट जो कितें स्टेटमेंट काडला आसा उट्टा संदर्भान तेजो आमी भारतीय जनता पार्टी केपें मंडळ म्हणून ताचो निशेध करतात. कारण भारतीय जनता पार्टी म्हणूनच आयज आमकां जो स्टेटस किंवा बाकीचे ज्यो बेनिफीट मेळटा ते भारतीय जनता पार्टी म्हणून मेळटा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी वेळोवेळी सांगता 2003 सालाक आमकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो त्या वेळार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें. तेजे नंतर 2012 सालान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें त्या वेळाचे जितली येवजण्यो जाल्यात त्यो त्या वेळाचेर जाल्ले आसा. तेजे नंतर आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते आतां पार्लमेंटान आसा तेय बी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा मुळे आमकां मेळ्ळे आसा. किंवा इतर ज्यो येवजण्यो आसा आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत CM आसा गोंयांत तो सुद्दां जितले आमकां येवजण्यो आमी ज्या ज्या वेळाचेर आमी तेंचे कडेन अडचणी मांडले आसा की ही गोश्ट जावपाक जाय त्यो येवजण्यो तेणी आज उचलून धरल्यो आसात. म्हणून आमी म्हणटात की भारतीय जनता पार्टी मुळे हे मेळ्ळें आसा. तेजे काल एक काही स्टेटमेंट आसा की आपल्या मुळे हें सगळें जाल्लें म्हण आसा. पूण म्हाका एक दिसता की उट्टा जेन्ना सुरवात जाल्ली त्या वेळाचेर आमी कॉलेजीन वताले तेजे नंतर 8 सालान आमी सक्रीय त्या हातून पार्टिसिपेट जाले किंवा विधानसभे मोर्चा म्हणात बाकीचे पणजे म्हणात किंवा बाळ्ळीचें आंदोलन म्हणात हातून आमी सक्रीय आशिल्ले. सक्रीय म्हळ्यार एक्टिवली आमी हजारांनी भुरगे काम करताले. त्या वेळाचेर आमकां काल तेगेले जें कितें उलयलां तितून एक आमकां अजापाची गोश्ट समोर आयली की उट्टा जी आसा ती म्हणटा फक्त 14 लोकांची आनीक ह्या सादारणसो आज ST समाज जो गोंयांत रावता त्या समाजाक तेणें आयज एक इन्सल्टींग असो अपमान केल्लो आसा. कारण आमकां दिसतालें की ही जी संघटना आसा ती सगळ्यांची 8 संस्था जी आसा तितून भितर एक आमचे आसा गोमंतक गौड मराठा समाज हांगा जे बसले आसा सगळे गोमंतक गौड मराठा समाज म्हणून बसले आसा. कारण आमी रिप्रेझेंट गोमंतक गौड मराठा समाज करता. ती संस्था उटान भितर आसा अशी आमची सगळ्यांची. पण आयज पर्यंत प्रकाशान आमकां केन्नाच सांगूना की ह्यो 8 संघटना सोडून फक्त आपल्या ही 14 लोकांची संस्था अशें म्हणून आयज पर्यंत केन्ना सांगूना. आमी हे तेगे काल तो स्टेटमेंट आयकून आमी अजाप जाले. कारण तेणी ह्या लोकांचो सगळो अपमान केल्लो आसा आनी आमी ताका लागून तेजो आमी आज जाहीर निशेध करतात. कारण हें तुका सपना तुवें खरें म्हणल्यार आमकां लीड करपाक जाय आशिल्लें. तूं ह्या सरकारान तुवें वेगळीवेगळी पद भुशयिल्लीं आसात. तुवें सांगपाक जाय आशिल्लें बाबा हें जें कितें आसा तें आमी सगळ्यांनी मेळून फुडें व्हरुया. एखादे वेळा ताका दिसली जायत की मंत्री पयर ड्रॉप केला ताका लागून एखादें कितें जालें आसत. पण आमकां दिसना कारण तो CMचो पावर आसा. कोणाक दवरप कोणाक काडप कोणी कितें म्हणलें त्या हातून आमी वचना कारण त्या हातून आमकां कांय संबंदूय ना. पण तेणें जें काल कितें उलयलां सरकारा आमी प्रत्येक वाड्यांनी वचोन भारतीय जनता पार्टी मत मारूं नाका असो जो तेणें स्टेटमेंट केल्लो आसा हो एकदम चुकीचो आसा. कारण आयज पर्यंत हो समाज जो आसा भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा हेजे फुडेंय रावतलो. प्रकाश वेळीप हेणी उलयल्लें आसा तें तेणी योग्य रितीन उलयलां. जेन्ना आमी ST म्हणून जेन्ना केन्ना इलेक्शनाक गेलीं हांव 2 फावटी ZP इलेक्शनाक रावलें तेणी आमकां दोनूय पार्टी आमच्या अगेन्स्ट काम केलें तेन्ना ताका खबर नासलें आमी ST म्हणून तेन्ना आमचे बरोबर रावपा जाल्लें पूण तेणी दोनूय टायम तेणी आमचे ऑपोजीट काम आमच्या अगेन्स्ट काम केलें. प्रत्येक पार्टी जेन्ना ST मनीस जर आमी फुडें सरता जाल्यार तेणीन आमकां सपोर्ट करपा जाय आसलो पूण तेणी तें काम केलें ना. जाल्यार तो आयज आमच्या सरकाराक गव्हर्मेंटाचेर उलयता जेन्ना आमकां आयज आमी सुद्दां ST समाजाक जर कोणी फुडें व्हरपाचो काम केलो जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंटान केल्लें आसा. ताका लागून आमी तो जें कितें आमची पार्टीचेर उलयता तें आमी तेजी निशेध करतात.
हांव एसटी मोर्चाचो केपें भाजपा मंडळाचो अध्यक्ष जावन आसा. काल जो आमचो आदलो आमदार प्रकाश वेळीप हांणी जो स्टेटमेंट केल्लो ही अत्यंत दुखाची बात आसा. कारण म्हणल्यार ज्या वेळाचेर तो म्हणटा की आपूण भाजपा सपोर्टर म्हणून, प्रत्येक आपल्याची पदां मेळपा खातीर तो कितें म्हणटा भाजपा सपोर्टर म्हणून, आनी हेच्या पयलीं ताणें भाजपा पार्टीर रावन वेगवेगळी पदां घेतली आसा. आनी अशा व्यक्तीक असो स्टेटमेंट करप म्हणल्यार खरेंच निशेध करपाचो सारको आसा. एक गोष्ट म्हळ्यार ज्या वेळाचेर आमचो झेडपीचें इलेक्शन आयिल्लें, आमचो झेडपीचो खुशाली वेळीप हो बसलो, त्या वेळाचेर तेणी तेजे ऑपोजीट काम केलें. आनी झेडपीचें इलेक्शन ह्या वेळार कशें आसलें, पार्टीच्या सिंबलाचेर आसलें. त्या वेळाचेर तेणी तेजे ऑपोजीट कार्य केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार 2022 जे आमदारकीचें इलेक्शन आसलें, त्या वेळाचेर बी प्रकाश वेळीप पार्टीक दाखोवपा खातीर म्हणटालो की आपूण भाजपाक सपोर्ट करता म्हणून. जेन्ना पार्टीक रिजल्ट जालो आनी केपें वाठारांत जो काँग्रेसचो आमदार आसा तेजो स्टेटमेंट आसा की थँक्यू प्रकाश वेळीप, तुज्या मुळे आपूण जिखून आयलो असो स्टेटमेंट दिलो. हेच्या वळून आमकां दिसून येता की तेणी पार्टीच्या अगेन्स्ट काम केलें. खूब दुखाची गरज आसा जेन्ना पदां भोगपा खातीर लिपोवन दाखोवन करपाक आपलें कार्य करता अशे व्यक्ती खरेंच पार्टीक गरज ना. आनी अशे व्यक्तीक खरेंच आमी निशेध करपाक जाय. कित्याक तर उटा जावं किंवा गौड मराठा समाज जावं, गोमंतक गौड मराठा समाज जावं, की आमी कोर कमिटीचे मेंबर जावन आसा. जो हाजी जर पुरेपूर जर म्हायती आसा जाल्यार आमकां कोर कमिटीक सगळी खबर आसा. उटाचो उपयोग ज्या मुवमेंटान केल्लो ते सक्सेसफूल जाले नंतर ताजे नंतर मिनिस्ट्री आमच्या रमेश तवडकराक मेळ्ळी. आनी ताजे नंतर तांणी स्किमी करपाक जाय, ज्यो कितें करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो भरपूर केल्ल्यो. त्या वेळार CM प्रमोद, त्या वेळार मनोहर भाई आशिल्ले, ताजे नंतर आतां प्रमोद सावंत आसा. सो त्यो स्किमी ज्यो आसा त्या वेळार सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. जें आयज आमकां कितें मेळना ताजेर बोवाळ मारीत आसा, पूण जें कितें आमकां मेळ्ळें तें आमी उटा म्हणून किंवा गोमंतक गौड मराठा समाज म्हणून आमी लोकांक दिलें काय कितें, हो मोठो प्रश्न जावन आसा. सो त्या खातीर आमी तांचो निशेध करता. कित्याक जो तेंच्यांनी जो स्टेटमेंट केल्लो आसा मुख्यमंत्र्यांचेर जावं किंवा बाकीच्यांचेर जो केल्लो आसा की आयज पर्यंत ह्या मनशान गव्हर्मेंटाचो पुरेपूर फायदो घेतलो आहा, ताका जेन्ना पद जाय त्या वेळार ताका ते गव्हर्मेंट जाय. सो केन्ना गव्हर्मेंटान आसता केन्ना आसना हें ताकाच खबर आसा. ह्या तरेचें स्टेटमेंट करून तूं जसो पुरेपूर फायदो घेवन सुद्दां जर त्या गव्हर्मेंटाचें उलयता, कालय तो उलयला की आमी गव्हर्मेंटाक रावन हें करतले म्हणून. पूण जें कितें लोकांची दिशाभूल तो करपाक सोदता, आयज पर्यंत खूब केलें तेमी. आमी जे मिडल एज जे भुरगीं आसा ते आयज जें कितें बरें वायट जें आसा तें विचार करपाची तांक आमचे मदीं आसा. जर फुडें जर गरज पडली तिवूय करपाक आमी फुडें सरतले. आयज ताणें जें नेगेटिविटी जी लोकां मदीं पसरून लोकांची दिशाभूल करची न्ही. कित्याक आयज जर खरो पर्रीकर साहेबाच्या अंडर गव्हर्मेंट जाले नंतर जर स्टेटस मेळ्ळे नंतर ज्यो स्किमी किंवा जें कितें कितें दिवपाक जाय तें वेवस्थीतपणे पार्टीन दिल्ली आसा. ताजो पुरेपूर जो फायदो घेवपाक जाय किंवा तळागाळा लोकांक मेळपाक जाय आशिल्लो ते आमी कमी पडले, जे लिडर कमी पडले हें तें मान्य करपाक जाय. आयज जर गोमंतक गौड मराठा समाज जर भुमिपुत्राची जर ही संस्था म्हणटा जाल्यार ह्या संस्थेचे आयज गोंयभर सगळे इन्स्टिट्यूशन किंवा बाकीच्यो ज्यो ज्यो गजाली आसा त्यो आसपाक जाय आशिल्ल्यो. कित्याक ना? हे फक्त आंग मारून आसा थंय, फक्त सर्टिफिकेट दिवपाचे पुरतीच ती संस्था आसा काय कितें हो विचार करपा सारकें आसा. आनी हे लोकांनी विचार करपाक जाय. आतां एक्शन कितें जातली प्रकाश करपाचेर? एक्शन जावपाक पळय कशा तेजेर एक्शन कोण घेतलो? जो पार्टीन कितें घेतलो तो पार्टीच कोणूच ना न्ही. काल तेणें ओपनली स्टेटमेंट केला म्हाजे हिशोबान की आयज पर्यंत तो म्हणल्यार आतां नवी जी प्रायमरी मेंबरशीप जाला त्या हितून तो प्रायमरी मेंबरशीप जावं अशें तेजे तोंडांतल्यान काल आयकलां आमी. आमकां कांय खबर ना, तेणेंच सांगलां स्वताहून. आनी म्हाका एक सांगा, ह्या सरकाराचो 100% हांव तेच सांगता न्ही, तेच सांगपाक सोदता हांव तुका. आतां तो प्रत्येक वेळाचेर पळयात तुमी, तो जेन्नाच्या म्हळ्यार 20 वर्सां तेणी आमदार म्हणून भोगले, तेजे नंतर ज्या ज्या वेळाचेर तो आयला तेणी भारतीय जनता पार्टी मत म्हणटे मारूना. तुमी काडून पळया हिस्ट्री. स्वताक जर टिकेट दिला त्या वेळाचेर तेणी मत मारलां. पण आतां संजना वेळीप तेजे शेजार तेजे बापूले ताका तेणी आयज पर्यंत मत मारूना.
कळ्ळें तेजो संजय वेळीप आसा तो पंच आसा आमच्या कंटिन्यूस 2 टर्म तो निवडून आयला तेका आयज पर्यंत मत मारूना तेणी म्हणटकीर हेजे वयल्यान कळटा न्ही तो तुमी कशें सांगपाक शकता मत मारून आमी पळय तो एगेन्स्ट कॅन्डिडेट घालता कळटा न्ही आमकां कॅन्डिडेट घालता न्ही तो एगेन्स्ट कॅन्डिडेट घालता आतां पळया संजना बशिल्ले तेणी एगेन्स्ट कॅन्डिडेट घातलो आमच्या एगेन्स्ट तेजे नंतर पयलीं तेणी झेडपी लोकसभा इलेक्शनाक ओपनली एक आमचे हातून वचून की तुमी मत जे आसा एक बीजेपीक मारूं नाका ताका बाबान विचारला जाणटेले आमकां अरे काल राती तूं आमकां बीजेपी मार म्हणटालो आयज तूं हें कितें करता म्हणून स्वता हातां धरून विचारला ते मागीर उलया म्हणलो आनी कूस मारून गेलो म्हणजे आमचे कडेन एविडन्स आसा आमी अशें हवेन उलयना न्ही कितें जर आसा म्हणून उलयता न्ही स्टेटमेंट केला किंवा तेंच्यांनी एलिगेशन केलें तितली बेजलेस अशें तूं म्हणटा हय ओके तुमी काउंटर करपा खातीर कितें करताले तुमी लोकां मदीं वयतले आमी लोकां मदीं वयतले डेफिनेटली आमी वयतले लोकां मदीं आनीक आमी लोकां मदीं वचून लोकांक सांगतले की हें जें कितें हें जाल्लें आसा सगळ्यो वेगवेगळ्यो स्किमी म्हणात किंवा भारतीय आमकां जे एसटी समाजाक जे कितें गोश्टी भेटतात त्यो भारतीय जनता पार्टी सरकारा मुळे मेळ्ळी आसा हें आमी लोकां मदीं वयतले कारण ह्या लोकांक जो प्रकाश आसा हेणी म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे सहकार रत्न म्हणून पुरस्कार घेतलो त्या कमिटीचो हे कोण आशिल्लो तो स्वता आसलो मागीर स्वताक पुरस्कार स्वताच घेतलो तशी भारतीय जनता पार्टी तो सरकाराचो जो मॅक्झिमम कोणी बेनिफीट घेतलो तर तेणेच घेतला तो म्हणटा प्रज्ञावंत पुरस्कार एसटी आमचे एका जे 25 मेक दिता म्हणून ते पुरस्कार तेणी घेतलो आसा न्ही तो पुरस्कार तो उठाचो पुरस्कार न्ही हो सरकाराचो पुरस्कार आसा तो काल जी नांव तेणी कोट केल्या पळय ती सरकारान दिल्ली आसा त्या फिल्डान बरें काम केलां म्हणून तांकां दिल्ली आसा ती वेगळी एक कमिटी आसा तितून सरकाराचे लोक आसतात तेमी सिलेक्शन आसता तेंची नांव येतात त्या हितून खरेंच काम केलें आतां डॉक्टर उदय गांवकारा सारको हेणी उठा संघर्ष म्हणून पुस्तक बरयलें तितून तेणी क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा 8 संघटनाच्या मुळे हो उठा हे फॉर्म जाला म्हणून आनी तो म्हणटा ना आतां तूं तुज्या जो जनरल सेक्रेटरी आसा तेका तुवें काल विकलो हांगा सगळ्यां समक्ष आनी हांव तुमकां जाय जाल्यार तो पुस्तक आसा आमचे कडेन आतां सुद्दां आसा तितून स्पॉन्सर जो आसा तो उठा म्हणून बरयल्ले आसा तेणी पान एक हेजेर बरयला हे जे बूक जो बरयलो आसा तो उठान स्पॉन्सर केला म्हणून काल तो डिनाय केलें तेणी म्हणजे चुकीची हे न्ही प्रकाश वेळीप मेंबर ना तुमगेलो भारतीय जनता पार्टीचो ना पळया हांव अशें म्हणूं शकना कारण प्रायमरी मेंबरशीप ओपन आशिल्ली ऑनलायन आशिल्ली कोणूय मेंबर जावंक शकतालो अशें कांय ना की म्हाजे कडेन येवन जावपाक जाय अशें ना तुमी सांगतले पार्टी केप्यान भितर भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे मंडळाचो अध्यक्ष हेंचे कडेन येवन तो मेंबरशीप जावं ना एक क्लियर आसा आनी तेणे काल स्वता तोंडान सांगलें आसा की आपूण भारतीय जनता पार्टीचो मेंबरूय ना म्हणून हांव सांगता तुका फाल्यां तो येवन तेणी सांगलां की आपूण भारतीय जनता पार्टीक रावन बंड करतलो पळय तशें जर आसत आमी पार्टी कडेन ह्या संदर्भांत कितें आसा तें पार्टी वयर डिसिजन घेतलें आनी तें कितें आतां बेस्ट हें करतालें अरे ज्या मनशान जेन्ना एक कमिशन आमचो SC ST कमिशनर जाता त्या वेळाची 65 इज अ बार तेजे वयर त्या मनशाक तें कमिशन घेवपाक मेळना हेणी स्पेशल मनोहर भाई आसतना स्पेशल हें करून एक सरकाराचे 2 वर्सां तेणी तो कमिशनर म्हणून बगलो तेणी सरकाराच्यो सगळ्यो बेनिफिटूय घेवप आनी वयल्या सरकाराक उलोवप हें कितपत बरोबर आसा चुकीचें आसा काल तेंच्यांनी एक म्हटलां की घेवपाचो कित्याक परत परत घेता आनी तुमकां केन्ना गरज पडल्यार तेच सांगता आमकांच खबर आसना हो भारतीय जनता पार्टी केन्ना येता केन्ना सुट्टा हेच आमकां मोठो प्रश्न आहा केपेकारांक तोच मोठो हें जाता काल तेंच्यांनी म्हटलां की जो उठाचो प्रेरणा दिसाचो जो एपिसोड जालो पळय आनी मंत्रीक काडलो गोविंद गावडेक त्याच्या नंतर जे पळय हे 2 संस्थांचेर बॅन हाडला पळय न्ही हो तेका लागून टार्गेट जाला म्हणटा तो ना पळय कशें तो ती कशी जाल्यार एक कोर्ट आसा कोर्टान भितर तुजोय हांवें जर कंप्लेन घातली तुवें तुजी बाजू मांडप आसा हांव म्हाजी बाजू म्हणटा डेफिनेटली थंय जर कोण तुगेली तूं वन सायडीड डिसिजन दिवंक शकना न्ही तुजें आयकून घेतला तुवें थिंग डिफेंड करपाचो तुजो हें कितें आसा तो श्रेय आसा तो तुवें सांगपाक जाय आसलें बाबा अशें न्हू तें अशें म्हणून तुवें कित्याक उलयना तेजेर पूण तें एक्शन जालां तें त्या दिसाचे उपरांत जालां म्हणटा ना ना आतां कळ्ळें पळय कंप्लेन घालतकीर कळटलें न्ही तें सब रजिस्ट्राक तुवें समजा कंप्लेन घातली जे आतां ऑपोजीट कोण आसा तेमी कंप्लेन घातला ते काय भारतीय जनता पार्टीचे तितून कोणूच ना जे कोण कंप्लेन घातले ते अशें कोणूच ना न्ही ते न्यूट्रल मनीस आसा तेमी घातले आनी एक तेंच्यांनी म्हटलां की आतां तेंची जी 12 मागण्या तितून एक प्रमुख मागणी आहा ती पॉलिटिकल रिजर्वेशन न्ही एक मागणी आहा तितून ती सरकाराक जर जाय जाल्यार 6 म्हयन्या भितर हाडून विशय हे सोडोवपा जाता म्हणटा पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपा जाता कित्याक डिले करता दिसता तुमकां सरकार तशें जर आसत न्ही 6 म्हयन्या भितर आमी तेन्ना माननीय अमित शाहजी जे सेंट्रल होम मिनिस्टर आसा तांकां मेळपाक तोय आशिल्लो हांवूय आशिल्लो त्या वेळाचेर तेणी तें क्लियर करपाक जाय आसलें आतां तेका तुमी विचारा त्या वेळाचेर तेणी तेजो स्टेटमेंट कितें आहा तो आमी सांगो बरोबर जावपा ना तुमी तेका केन्ना मेळ जाल्यार विचारा
कळ्ळें न्हू. त्या वेळाचेर तेगे स्टेटमेंट कितें आसा त्या वेळाचेर विचारा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.